प्रिधीच्या बाबणीन तुमकां सगळ्यांक देव बरो दीस दिवं म्हणटा. आयज सुंक्रार आनी आयचें शिवर्तमान जावन आसा मातुवाचो णव विस्वोर वोड 14 आनी 15 मॅथ्यू चॅप्टर 9 वर्सीस 14-15. आनी आतां आमी पयलें देवाचें उतर आयकुया. जुवांचे शीश जेजू सोडशी आयले आनी ताणी विचारले, आमी आनी फारिजेव उपास करता पूण तुजे शीश उपास करिनात ते कशे? आनी जेजू सांगले, आपणा बरोबर नवरो आसोसो नवऱ्याचे पावणे दुकांत आसूंक जाता जाय, पूण नवऱ्याक ताचो सोशिल्लो काडून व्हरचो वेळ पावतलो आनी तेन्ना ते उपास करतले. प्रिधीच्या बाबणीन आयच्या शिवर्तमानांत कितें घडटा? जुवाचे म्हणजे हो जुवां बातिस्ताचे शिश जेजूशी येतात आनी म्हणटात, ते म्हणटात आमी आनी फारिजो उपास करतात पूण तुजे शिश उपास करिनात तें कशें? पोत्तून विचारता, पोत्तून तुमकां हो प्रश्न जो जुवांचे शिशान जेजूक विचारला तो हांव तुमकां पोत्तून म्हणटा. आमी आनी फारिजो उपास करता पूण तुजे शीश उपास करिनात तें कशें? भाव भयणीनो, आमी आतां कॉरेजमाच्या वेळार आसा आनी खूब पाटी लोकांक ह्या उपास करपाची सोसमणी ना म्हणून आमकां कितें सांगलां, ल्हानपणान आमकां सांगलां, आयजून आमकां सांगतात उपास करूंक जाय उपास करूंक जाय आनी आमी उपास करता. आनी थोडो लोक उपास करिना आनी तेन्ना जो उपास करता ज्या लोकांक उपास करिना तांचे कडेन वेतात ते म्हणटात आमी उपास करता, आमची फामील उपास करतात, सगळो लोक उपास करतात आनी तुमी उपास करिना हे कशें? भाव भयणीनो, आमकां पडलां कोण दुसरो लोक कितें करता तो. आमी समजता की आमी जें करता तें सारकें बरें करता, देव आमचेर एकदम बरो खुशाल आहा आमचे बरो कित्याक आमी उपास करता म्हणून. पूण आयकात बरे भाशेन भाव भयणीनो, जेन्ना जेजून हो प्रश्न विचारलो की हे फारिजेच्या लोकांनी आनी जुवाच्या शिशांनी जेजूक हो प्रश्न विचारलो आमी उपास करता तुजे शीश उपास करिना हे कितें म्हणजे, जेजू कितें तांकां सांगता, जबाब कसलो दिता जेजू तांकां? तो म्हणटा आपणा बरोबर न्हवरो आसो सोर न्हवऱ्याच्या पावण्या दुकांत आसूंक जाता जायत पूण न्हवऱ्याक तांच्या सोशिल्लो काडून व्हरचो वेळ पावतलो आनी तेन्ना ते उपास करतले. जेजू कोणाची खबर सांगता? जेजू म्हणटा तो न्हवरो. आनी एक दीस जालो की जेन्ना जेजू तांचे कडसून गेलो, खंयसर गेलो? स्वर्गार गेलो. तो ह्या संवसारान मेलो, पुनर्जन जालो, आतां सगळींच्या बापाच्या उज्याक बसला. तो म्हणटा जेन्ना हांव वेतलो तेन्ना ताजे शिश उपास करतले. आतां पोत्तून ह्या उतराची सजमणी आमकां बरी भाशेन मेळना जाल्यार आमी पोत्तून सजमतले आतां जेजू आतां स्वर्गार आहा आमचे बरोबर ना देखून आमी उपास करूंक जाय. ताचो युवत आमकां मेळोंक ना जाल्यार आमी हांव पोत्तून ती सजमणी सांगता. भाव भयणीनो, जेजून आमकां सांगूंक ना की आतां तो आमचे बरोबर ना म्हणून आमी आतां उपास करूंक जाय. ताणें आमकां सांगलां ताच्या उतरा वरवीं कितें म्हणलां, हांव तुमकां केन्नाच सोडचो ना, हांव तुमकां केन्नाच सोडचो ना, हांव केन्नाच तुमकां एकसुरो सोडचो ना. म्हणजे जें जेजून सांगलां की न्हवऱ्याक पावण्या दुकान आसूंक जाता तेन्ना आमच्या उपास करूंक जाता पूण न्हवऱ्याक तांचे सोशी काडून व्हरचो वेळ पावतलो तेन्ना ते उपास करतले. म्हणजे आयज जेजू आमचे सवे ना, जेजू आमचे बरोबर ना, पवित्र पद्म आमचे बरोबर ना, तर आमकां उपास करपाची कितें गरज? आनी ह्या कारणा लागून ही सजमणी ना म्हणून आमी उपास करता, आमी उपास करता केन्नाय करता केन्नाय करिना, आमकां कसलोच ती सजमणी उपास करपाची ना. आयकात बरे भाशेन भाव म्हणून, उपास करता तो उपास कोण उपास करता ताका कारण आसता. थोडो लोक उपास करता कित्याक?
तांका आतां तां तां तांचें वजन चड जालां, म्हणजे ते खान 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 आतां इतले मोटे जाल्यात, इतली मोटी जाल्या की आतां तांकां उपास करून ते थोडे तो वजन कमी करूंक जाय, ते चड जालां आतां आपल्या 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 कुडीन. आनी ताका एक कारण आसता. दुसरें कारण जाता हे आमच्या अत्मीक कारणा लागून. म्हणजे कितें, जेन्ना आमी उपास करता आमच्या पोटाक आमच्या कुडीक आमी त्रास दिता, कित्याक जेन्ना आमी खायना तेन्ना आमकां भूक लागता, तेन्ना आमी आमच्या मनाची सन्नी करता, आमी आमच्या मनाक एक भाशेन ट्रेनींग दिता की आमी आमच्या मनाक आमचें मन आमच्या पोटाक सांगता तुका जेन्ना हांव जेवण दिता तेन्ना तूं खातलय, तुका ना जेवण मेळचें ना. आमच्या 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 मनान आमच्या पोटाक सांगूंक जाता. आनी तेन्ना आमचें कितें जाता भाव भयणीनो, आमची चोत्राय आमकां जें दिसता, आमकां जें आयकता आमच्या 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 कुडीचेर, जे आमकां हो स्वभाव आसा आमच्या कुडीन, इंग्लिशीन म्हणटा आ फायव सेन्सीस, ताजेर आमचो फायव सेन्सीस आमच्या आमच्या कुडीचेर आमचो कसलो दबाव घालिनासतना आमी आतां आमची चोत्राय देवाच्या उतराचेर करता. आमी ऑन अ सिक्स सेन्स, ताका म्हणटा भावार्थाचो तो सेन्स म्हणटा तो. म्हणटच जेन्ना आमी उपास करता आतां आमचें मन ट्रेन जाता, आतां आमची चोत्राय देवाच्या उतराचेर दवरपाक, आनी फकत आमच्या जिवितान आमकां कितें दिसता, कितें आयकता, आमकां कितें लागता, आमच्या कितें वास येता, ताजेर आमची चोत्राय दवरिनासता, फकत देवाच्या उतराचेर दवरपाक आनी उपास करून हो आमकां ट्रेनींग मेळटा. ना तर भाव भयण, आमी फकत उपास करता की आमकां समजता की आमी उपास केलो देव आमचेर एकदम खुशाल आहा, उपास करना जाल्यार देव आमचेर एकदम खास दितलो, आमकां आमचेर रागार जातलो. तुमी आख्या वर्साक तुमी जेवण करीत जाल्यार उपास करनासतना देव आमचेर कसलोच राग करिना. आनी आयज भाव भयण, आमी नव्या करारीचीं भुरगीं, उपास आमी करिना की आमकां कितें फायदो मेळपाक स्वर्गांतल्यान, देवा कडसून कितें बेसांव मेळपाक आमी उपास करिना. आमी उपास करता आमच्या बऱ्यापणासून आमच्या मनाचें ट्रेनींग करपाक. आनी जेन्ना आमी जाणो की आमी कसल्या त्रासान आसा, वय जेजू आमच्या बरोबर आहा, कितले फाटी आमच्या जिवितान त्रास येतात, कितले आळकोळ येता, आनी आमची चोत्राय त्या आळकोळीचेर येता, आमी विसरता की जेजू आमच्या सवें आसा म्हणून. उपास केल्या उपरांत, मागणें केल्या उपरांत आतां आमची चोत्राय जेजूचेर येता, कित्याक आमी आमचें मन त्या आमच्या त्रासाचेर, आमच्या आमच्या वायटपण जें आयलां, आमच्या संबंद हे जे कसलेंच आडकोड येयल्या ताचेर धरिनासतना आतां आमच्यान उपास करून हो आमची चोत्राय जेजूच्या उतराचेर धरून आमकां सयत मेळोवंक पावता. तर भाव भयणीनो, आयज आमी एके खरीत भाशेन ह्या उतराचेर बियार करुया. आमी उपास केला जाल्यार आमकां कितें बेसांव मेळपाक, आमी उपास केला करिनासतना रावल्यात, हो उपास केल्या उपास करूंक ना जाल्यार जेजू आमचेर रागार जालो, हो देव आमचेर आड येतलो, हें आमी चुकल्या जाल्यार आमच्या चिंतनांनी आयज आमी देवाचे बक्षणें मागुया. उपास केलो वो ना केलो देव आमचेर आड येवचो ना, पूण उपास केलो करीत जाल्यार आमकां तो फायदो जाता, आमच्या मनाक ट्रेनींग मेळटा, आमकां आमचो आमची चोत्राय देवाच्या उतराचेर दवरपाक. आयज बाबा भयणीनो, जेन्ना आमी उपास करतल्या हो आमी उपास करपाक आमी फुडें सोदतल्या हेंच आमच्या मनान दवरुया. आमची चोत्राय जेजूच्या उतराचेर दवरपाक हो उपास आमी करुया. तुमकां तुमच्या फॅमिलीक एक बरो दीस आवड येता, आनी पोत्तून तुमचे कडेन उलोवपाक फाल्यां हाजीर जातलो. तुमकां सगल्यांक आमच्या सुरंदरा जेजूची कृपा, आमच्या सुरगींच्या बापाचो मोग आनी पवित्रात्म्याचो एक कोट तुमकां आनी तुमच्या फॅमिलीक हांव आवडटा.